आज अरावंड एक 7:30 अकस्मात हे वादळ जालें आनी झाडपडी आवाज आयलो. पळयल्यार हे आमकां ते 2-3 माड घेवन मागीर आनी लायटी खांबो हे करून बँड करून पडला. किती लॉस किती जाला? लॉस म्हळ्यार तांगे शेजाऱ्या तांगे 2 माड गेल्यात, 1-2 झाडां बँड जाल्या आनी 2 आंब्या खांदे, एक आंबो बरो मोडून पडला आनी एक आंब्या खांदो पडला. तुमकां कितले सुमार लॉस जाला? तुमकां कितले सुमार लॉस जाला? आमकां अशें कांय लॉस जालें ना, पूण फक्त लायट ना रातभर. आमकां 7:15क पाळोळें कॉल आयल्लें, कित्याक म्हळ्यार माड उबो आसा, पडपा डेंजर पोजिशन आहा म्हण. आनी आमी थंय वचपाक गेले. थंय वतरेर थंय पळयलें जाल्यार तो उबोच माड आसा, पूण ताका सांगलें आमकां अर्जंट रोड ब्लॉक आहा गालजीबाग, थंय लायटी खांब्याचेर माड पडला आनी फुल्ल रोड ब्लॉक जाल्लो आहा, लोक दोनी सायडीन लोक उरला म्हण. आनी तशें थंयच्यान हांगा आयले. तो हांगे तरी हांगा पळयल्यार हांगा आंब्यारूप पण फुल्ल रोड ब्लॉक जाल्लो आसा. तेजे पयलीं आमी येतना थंय वाटेर एक रेल्वे ब्रिजा पोंदा एक खांदो लमकळटालो तो काडलो. आनी हेजे फुडें आतां आनी 2 कॉल पेंडींग आहात, त्या घराचेर 2 जाणां घराचेर आंब्यारूप पडिल्लो आहा. आतां हांगा हें क्लियर करून आमी थंय वतले. काणकोण तालुक्याच्या मागदाळ पैंगीण गोवा हांगा 7:30 सुमार बरो वारो आयलो आनी पावस. ह्या पावसाच्या वाऱ्याच्या आनी एक आंब्याचो रूप आनी 2-3 माड पडले आनी माड पडल्यान हो आंब्यारूप जो आसा तो ह्या लायटी खांब्याचेर पडला आनी लायटी खांबो डॅमेज जाला. आनी हांगा सद्याक लायट ना. आनी ताचे नंतर जेन्ना ही दुर्घटना घडली तेन्ना थोड्या वेळान फायर ब्रिगेड आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक फोन केलो आनी तांचे कर्मचारी हांगा येतात आनी आतां रूख कातरपाचें काम सुरू जाल्लें आसा. खरें म्हणटा जाल्यार डिजास्टर डिपार्टमेंट आसा ताणें हांगा येवन बाकी कडेन सर्वे करपाची गरज आसा, कारण आतां फक्त पावसाची सुरवात जाल्या. त्यानंतर आतां मोठो पावस येवपा आसा, वादळ येवपा आसा, तुफान येवपा आसा. ताका लागून आमची जी डिपार्टमेंट आसा ताणें अलर्ट जावची आनी सद्याक सर्वे सुरू करचे अशें म्हणून लोक मागतात. कारण डे बाय डे अशें जायत रावलें जाल्यार लोकांक काळखान रावचें पडटलें म्हूण लोक आतां आरोप करपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर प्रशांत प्रभाकर, काणकोण.